वयता आपल्या गोपाक बाप वयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक ताचे संगी रावून येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी ताचे संगी रावून येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी बाप वयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप वयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक संवसार पयले संपवून आमी वचूंक आसा आमचे समोर सोडून आमी पावोंक आसा संवसार पयले संपवून आमी वचूंक आसा आमचे समोर सोडून आमी पावोंक आसा वेळ आयलो भायर सर बोलवायलो तयार वेळ आयलो भायर सर बोलवायलो बेगीन सोवे पावच्या सर्गे राजा बेगीन सोवे पावच्या सर्गे राजा बाप वयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप वयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक भेदभाव नासा सर्वांनी आमी मेळूंक आसा ल्हान व्हड म्हणले चिंते नासता जियोंक आसा भेदभाव नासता सर्वांनी आमी मेळूंक आसा ल्हान व्हड म्हणले चिंते नासता जियोंक आसा मोगासर मोगान तूं आरोधर जेजूक तूं मोगासर मोगान तूं आरोधर जेजूक तूं उतरांत्राची काळजा खंयसून दवर उतरांत्राची काळजा खंयसून दवर बाप वयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप वयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक ताचे संगी रावून येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी ताचे संगी रावून येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी बाप वयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप वयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचे आमचे एकवट सदांच तुमचे सव्वे आस जेजू ते मोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो आमकां संविसारी आमी कोणाची आमी आमच्या आवयची बापायची आमी एका धर्माची आमी एका कुळयेची आमी एका देशाची या राज्याची या जिल्ल्याची या तालुक्याची आमी कोणाची जावन आसा आमी कोणाची जायची आवय बापायची जाल्यार आवय बापाय सांगतात आमी नासतल्या धर्माची जाल्यार धर्मा सांगतात आमी नपयस जातल्या ही जात कात देश राज्य आनी कितें जिल्ले तालुको थंय नपयस जातलो तुमी तुमच्या इश्टाची जाल्यार ते इश्टी तुमच्या थंय नपयस जातले पण आमी जेजूची जाल्यार मात्र आमी जेजू सदां काळ आसतले उरतले जियेतले
पण आनीकी तुमी ह्या संवसारात चिटकोन जिवन आसात तर हांव तासो हांव आसो म्हणून तसलो संबंध जोडून तुमी जिवन आसात तर आजवानी मानवकास तुका आनी म्हाका आमकां हांगासल्या हर एकल्याक ससनाच्या ससनाक सगळींच्या राजांत जेजू समें आसूंक खुशी व्हरताय तर संपूर्ण तरान जेजू समें एकवटीत जावन जिवंक मुखार सर आनी ती वाट आज जेजू तुका म्हाका आमकां दाखयतलो आनी येदोळ पर्यंत ताची जावन जिवंक आमी सुकल्यावन देखून जेजू लागचें भक्साने मागया आनी हेरांक जेजूची येवच्यांकी आमी आडेलां तर आमी अटकळ जाल्या तर एकामेकाच्या भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरो सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदांच हांव खुवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस प्राण देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पद दादी आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां बुकसन आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो Sumia kakuka, Sumia kakuka, Krista kakuka, Krista kakuka, Sumia kakuka, Sumia kakuka. Deva Gosargi Hani Shantitacha Ishta Sansari Sarveswara Deva Sargesha Raya Sarvadena Deva Baba Ami Dukha Namaskar Karta Ami Dukha Devasta Tuja joy paso, ami tuka vakarta. Sumya Jesus Krista, Bapa Jaya Spota Sumya Deva, Deva Jeshi, Tu Sansara Jepa, Amchi Kakata. Bapacia, Ucia Poslaj, Amce Magre Panoge, Ityo Povidat Nasangati, Deva Pace Mahime, Jesu Krista, Yeklosom Sovi, Yeklosom Vishwar, Yeklosom Parameshwar. प्रार्थूया सर्गींच्या मोगळ्या बापा तुवें आमचो तुज्या भुरग्यांचो इतलो मोग केलोय की तुज्या एकल्या आस्पताक जेजू ह्या संवसाराक धाडन सर्गींची वाट आमकां तुवें दाखयल्या मात्र न्ही ताका सत मानतलो सो नास जायना जावच्याक बघा ताका सत मानलेल्या हर एकल्यांनी तें सासन जिवीत जोडच्याक तुवें आमकां वाट दाखयल्याय देखून तुज्या उतार सत मन मानून घेवन तुज्या पुतान चलिल्ली ती वाट चलोवंक आनी खंयसर तूं आसाय थंयसर येवन पावोवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे जाणवायेचें पुस्तक अवस्वार 3 1 तावन 8 पर्यंत 9 पर्यंत ओळू 1 तावन 9 पर्यंत बऱ्यांचो आनी कोट्यांचो शेवट प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दग्ध तांकां लागचे नात पिशांच्या दोळ्या मुखार तीं मेल्ल्याशी दिसलीं तांचे भायर सरप एक निर्भाग आनी आमचे तावन तांचो वेगळासार एक सत्यानाश कसो दिसलो पूण तीं शांतीन आसात मनशांच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी तरी अमर जिवीत असो पूर्ण भरवसो तांकां आसलो
थोडे कश्ट सोंसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो, कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपल्या सवय आसूंक ती योग्य म्हूण तांकां दिसून आयलें. भांगार उज्यांत घालून तपासतात तशें ताणें तांकां तपासली आनी होम बलये परी तांकां मानून घेतली. तांचे जडतेच्या दिसा तीं परजळटलीं, सर्वां मदल्यान तीं किटां बरीं धांवतलीं. तीं राष्ट्रांची नीत करतलीं आनी पर्जाचेर राजवट चलयतलीं आनी सर्वेस्पर ससनाक तांचो राय जातलो. ताचेर पातयेल्ल्यांक हें सत समजतलें आनी ताचेर विस्वास दवरतात तीं ताचे सवे मोगान जियेतलीं, कित्याक ताणें वेंचून काडलेल्यांक कृपा आनी दया लाभतली. देवाचें उतर हें. कृत्या आगाडे तोचे उतरा सत्या मनशा जिविता मोलादे वसरा मोतया आगाडे तोचे कृत्या आगाडे उतरा सत्या मनशा जिविता मोलादे वसरा मोतया सत्तु सोनियाता खुशी तुझी पंता तुझे ते आवलास्ता मोची संता पडला तो सोकता कीर्तन तुझे गायता ये सतरा सोमिया संसार तोवे रसलोई ये कास उस्वासा मुनशा जीव दिलो आगाडे तोची कृत्या आगाडे तोची उतरा सत्या मनशा जिविता मोलादे वसरा मोतया आगाडे तोची कृत्या आगाडे तोची उतरा सत्या मनशा जिविता मोलादे वसरा मोतया. रोमागरां पत्र अध्याय 5 वर्सेस 5 to 11. हो सगळो बरोसो आमकां निराशी करिना, कित्याक आपल्यान देणें म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला. कित्याक आमकां आनीकय कितेंच करूंक सकत नाशिल्ल्या वेळार क्रिस्तान ताचो नेमलेलो वेळ पावतच खोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो. एक वर्त्या मनशा पासत मरोंक कोणीय एकलो मुखार सरल्यारय सरलो, पूण नितीवन मनशा पासत ससारायेन मरोंक कोण तो तयार. पूण आमी पातकी आशिल्ल्यान तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो मोग करता तें दाखोवन दिलें. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवन जाल्या, तर ताच्या वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बचाव जावंक पावतेल्या. आमी ताचे दुस्मान आसता
आपल्या पुताच्या मरणा मार्फत देवान आमकां राजी करून घेतल्यान जाल्यार आतां ताचे इश्ट जाल्ले आमी जिवंत क्रिस्त मार्फत ताचे तावन आनिकी चड विशेश तरान तारण जोडटले. तितलेंच न्हय, सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां राजी करून घेतलेल्या देवा थंय त्याच क्रिस्ता उदेशी आमी संतोशान भरल्या. देवाचें उतर हें. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. Somesparano navana somya, salokano arkandiya deva. Somesparano navana somya, salokano arkandiya deva. Sarvespora jay jay, Sarvespora jay jay, Sarvespora jay jay, Sarvespora jay. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सांजो हांव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुमका सोम्या. जुवांचो शुभवर्तमान अवस्वर 6 वळ 30 आनी 7 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 4 वर्सेस 37 to 40. बापान म्हजे अधीन केल्लें सगळें म्हजे सरशी येतलें, आनी म्हजे सरशी येतल्याक हांव केदींच पयस करिसो ना. कित्याक हांव सर्गींत हांव देवान आयलां म्हजी खुशी करूंक न्हय, बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक. आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही, ताणें म्हजे अधीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये, बगार निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठयचें म्हणून. पुताक देखतल्या आनी सत म्हणटल्या प्रति एकल्याक सासणीक जिवीत मेळाचें, इस म्हज्या बापाची खुशी. हांवें तांकां निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो. देवाचें उतर हें. वाखणे तुका क्रिस्ता. पुताक देखतल्या आनी ताका सत म्हणटल्या प्रति एकल्याक सासणीक जिवीत मेळाचें, इस म्हज्या बापाची खुशी. आनी बापाची खुशी कितें म्हणलें जाणा जावन जेजूक वळखूंक, जेजूक सत मानून खंयसर जेजू आसा थंयसर वचून पावूंक खुशी वाडटल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो. काल सकाळीं हांगा रितीर सुरू जाली 8 वरार, आनी हांगासर स्तुती गायन जाताना एक फोन आयलो. हांव ते पाठीं बसून आसलो. कोणी हांगा नवीन येतल्यांक वाट चुकता देखून हांव एक घडी भायर वचून पळय कोण आसो म्हणून फोन काडलो. आनी त्या फोनांत 27 वर्सां पयलें, 27 years पयलें म्हजे सांगाता सोम्याच्या सेवेंत आसलो एकलो भाव पयल्या रितीर मंदिरांत. ताणें म्हाका फोन केलो, फादर तुमचे लागीं अर्जंट उलयचे, तुमचे अकावंट नंबर जायचे म्हणलो. आतां आमी रितीरेंत आसा, तूं म्हाका सांजेर फोन कर म्हळें. आनी फोन बंद केलो. सांजे रितीर जाल्या उपरांत परतून सांजेर अरावंड 6 वरांशें ताणें फोन केलो. हांव उलयलो ताजे कडेन. हांव खुशी म्हणलो. कितें तुजी खुशी गी म्हूण विचारलें. ताका आडनांव आसलें, ताका आमी आपयताले तो बुशी म्हणून. आनी तो संगीत खेळून आसलो आमच्या टिमांत, बरो गिटार वाजयतालो. आनी 1998 इसवेन 1998 हांव आसल्या त्या दुसऱ्या सेंटरांत आपसिगोडा डिवायन मर्सी सेंटरांत, थंय व्हडल्या मैदानार आमी 3 दिसांचें कार्य थंयसर पोट्टाच्या पाद्रापांक आपोवन तांचे सांगता आमी मेळोवन
3 दिसांचे सकाळ तर सांज पर्यंत कन्व्हेन्शन म्हणतो आम्ही, बायबल कन्व्हेन्शन आम्ही चलयल्लें. आनी हो भाव म्हणालो, फादर तुमी जाणात की तें कन्व्हेन्शन आसलें आनी व्हडा संख्यान ते लोक आसलो सगळ्या मैदानार. सांजे सगळें कार्य जाल्ल्या उपरांत तुमी आयल्यात, तुमचे पवित्र पुस्तक ते मेजात दोन तुमी तुमच्या कुडा गेल्यात. त्या दार तुमकां कळीत नासतना हांव भितर आयलो, तुमचो बायबल उक्तो केलो. तातूंत एक म्हाका कावार मेळ्ळें. कावारांत 3,500 आसले. ते हांवें काडले, कित्याक त्या दिसांनी हांव एडिक्ट जाल्लो पियोण्याक आनी ड्रग्साक. आदल्या हप्त्यान हांव कुमसारा गेलो पयलींच्या रितीर मंदिरांत, आनी थंयसर म्हाका देवान कळीत केलें. देखून उक्त्यान हांव तुमच्या लागीं माप मागता. महात्म्यान ते सोरुल्ले फाटीन दिवंक जाय म्हाका, देखून तुमचे अकावंट नंबर दिया म्हणाल. जाय तर तूं गूगल पे कर ना जी पे कर म्हज्या नंबराक म्हण. आनी थोड्याच वेळान 5 मिनटांनी ताणें 5,000 घाले अकावंटाक. कितल्या वर्सां उपरांत? सोरुल्ले केदाळा. आसतात कित्याक? आसतात कित्याक? इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, इट इज बेटर टू बी लेट देन नेवर. इट इज बेटर टू बी लेट देन नेवर. आनी हो भाव चिंती नाकात, आतां परतून न्हू त्या पियोन्यांत आसा, ड्रग्सांत आसा म्हणून. आमच्याच मंगळूरच्या एका प्रायव्हन सिस्टर हांवें केदाळ सांगिल्लें आसा न्ही, सिस्टर ॲलिस केदाळ म्हाका म्हणटाली जेरी कुरी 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 मारी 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 म्हणटाली म्हाका तमाशे कर. प्रायवंत केदाळांत तिका 80 क्रॉस जाल्यात. तिने कुरी कुरी मारी मारी म्हणटाना हांवें म्हणटालें सिस्टर ॲलिस विदाउट मॅलिस म्हणटालें. तिच्या त्या बऱ्या कामा वरवीं ह्या भावाक तिणें रिहॅबिलिटेशनान दवरन ताका ह्या कितें म्हणटात सोऱ्याच्या आनी आमाल पिवानाच्या आनी ड्रग्साच्या बंद पासांत बंदडेंत ताका मुक्त केल्लो. आनी आतां तो NGO चलोवन व्हरता थंयसर. आनी सुमार 30 भुरगे आसात 12 वर्सांच्या प्रायात ड्रग्साक एडिक्ट जाल्ले. आनी तांकां थंयसर दवरून तांकां बरें कावन्सिलींग दिवन आज तांकां सारकी वाट दाखोवन तांकां ताणें त्या एडिक्शनांतल्यान मुक्त केला. 27 वर्सां उपरांत आमी वाचता न्ही लुकाच्या वांजेल्यांत ताचो 15 आनी 17. लूक चॅप्टर 15 वर्स 17 कितें म्हणटा? शेकीन ताका बूद आयली. आतां साहित्य आमी आयकलां. आमचे पैकी साहित्यांक वैगीन तुमी उडास काड केदाळ तुका म्हाका आमकां बूद आयिल्ली. पाटी येवंक कोणाय सरशी न्ही, जेजू सरशी. जेजू सरशी पाटी येवंक तुका म्हाका आमकां केदाळ बूद आयिल्ली. म्हाका बूद आयिल्ली 33 वर्सांच्या प्रायार. भाऊ एंड्रू सांगता ताका आयिल्ली बूद 35 वर्सांच्या प्रायार. भाऊ स्टॅनी सांगता ताका आयिल्ली 49 वर्सांच्या प्रायार. आनी कोणाक येवंक ना जाल्यार केदाळ येता. हेजे ना जाल्यार कितें जाता हेच्या वाचपानी आमकां कळटलें. देखून भाव भयणी ना सकाळीं हांव ट्रिनिटीकार येता. आमी सांगात येता ना नोव्हेंबराची 1 तारीख ह्या म्हयन्यांत सुरू जातात. कितें फेस्तां ह्या म्हयन्यांत सुरू जातात. कितें फेस्तां गम्मत्यो आनी कितें काजारां रेस्पेरां. हॉलां पुराय बूक जाल्यात. केटरिंगाच्यांक बूक केलां. कोणा डीजेच्यांक बूक केलां. आनी कोणा बूक केलां? MC बूक केलां. जेजूक मात बूक करूंक ना. परत हप्त्यान एक बरो एक मॅसेज म्हाका फॉरवर्ड जाला. मुंबयंतल्या एका मुलुंड म्हणल्या शहरांत एका तरणाट्यान आपणे काजार जावच्या त्या व्हंकलेक ताणें कंडिशन्स घाल्यात. बऱ्यांतले बरे कंडिशन्स घाल्यात.
हें पुराय नवें आयलां न्ही त्या वरीन कितें हें पुराय जाता नाटक कितें पुराय जाता अवस्था त्या विशयांत ताणें अशें बरयलां लंब आसा तें थोड्यो संगती मात उड आसा काडया ती विधी चलतना ह्या फोटोग्राफरांनी विडियोग्राफरांनी थंय त्या विधीक म्हळ्यार मागण्याक अडकळ हाडची न्ही व्हंकलेन संस्कृती प्रमाणे साडी न्हेसाचें न्ही ते काले म्हणटात लेहेंगा गुजराती लेहेंगा म्हणटात पळय आनी व्हंकलेक आनी न्हवऱ्याक कोणें उखोवन येवन तांकां एकामेका पळय फाटीमुखार करून किस दिवंक करचें न्ही तांकां तांचेतल्या सोडा मस्त आसा मस्त आसा कोणाक जाय जाल्यार काजार जाय आनी कोणाक जावंक आसा तांकां फॉरवर्ड करता कन्नडांत ती आसा इंग्लिशांत ती आसा अशें म्हणटाना देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां 17 दिता आनी कितें ती 17 एकोव्या लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 21 21 आनी वोल्ड 34 to 36 लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 21 वोल्ड 34 तावन 30 आनी 6 पर्यंत वयर कितें बरयलां जागृत आसूंक 17 जागृत आसूंक 17 नाजाल्यार काल कितें जालें पोर कितें जालें या एका हप्त्यांत कितें जालें तुमच्या उड आसा काडटा हांगा वाडावळीची रिती जाताना निमाणे दिसा हांगा आमकां खबर आयली हठात आमच्या बहीण लिजाचो पप्पा सरलो मॅसिव हार्ट एटॅक जावन ताजी प्राय 60 आनी 4 वर्सां ताज्या पयल्यान जायते मॅसेज धाडल्याक च्या पियेलाक सकाळींच्या 8:30 वरार हठात आनी हांगा वाडावळच्या रितीन आसलो एकलो भाव काल ताजें मरण जालें ते वामद भाव डेनिस पिंटो वाडावळच्या रितीन ते आसलो फाटल्या हर एक हप्त्यांत शुक्रार शनिवाराय आसलो वाडावळची रिती जावन शुक्रार शनिवाराय तो रितीन आसलो हांगा ताका हठात हार्ट एटॅक आनी बाबा पिटरान म्हाका सदां ते 1 वर सांगता मेळटले मागण्यांत तें सोना कित्याक ना म्हणून खबर काडटना गच्चांत हांव खबर आयली तो अंतरला म्हणून आनी काल एक मरण जालें बालाडका 4.5 वर्सांच्या भावाचें आनी एकल्याच्यात फाल्यां जावंक आसा किडनी गळ्या आनी एका भावाचें मॅक्सीच म्हणल्याचें तशें उलयताना जो भावानी वनी म्हणाली ती आतां पोरच्या आदल्या म्हयन्यांत बॉम्बे गेलो 17 वर्सांचो भुरगो हठात 17 वर्सांचो भुरगो देखून म्हजी प्राय उणी म्हाका आनी कितें ती वर्सां आसात म्हणल्यार चिंताप नाका 17 खंय आनी पोर एक 30 आनी 7 वर्सांचो 40 आनी 4 वर्सांचो 50 आनी 7 वर्सांचो आनी हो बावडेनी 70 आनी 1 वर्साचो देखून तुमची प्राय मुखार दोन हांव घट्ट निट्ट फिट्ट म्हाका कांय जायना म्हणल्यार चिंताप नाका बदलाक हांगा जागृत कसले जागृत पळय ऐका तुमचेर 17 दोळो दवरा 17 दवरा फेस्ता मार्चांत आमल पिवनांत आनी हे जिनेच्या राटावळी आनी हेर जिनेच्या राटावळींनी तुमची अंतस्करणां दाड्डी जातीत खूब दाड्डी न्ही अंतस्करणां दाड्डी जातीत आनी तो दीस चिंतिनातलेल्या वेळार 5 मांड पडले बरी तुमचेर येत चिंतिनातल्या बरी येत कोणेच गॅरंटी दिवंक जायना भाव भयणी तुमी आयकोनात गे डाक्टरा विशयांत 100,000 ताणें ओपन हार्ट सर्जरी केल्लो गुजरात एकल्या डॉक्टरान यंग डॉक्टर आनी बेंगलोरांत एकलो कार्डियोलॉजिस्ट ICU तो विजीट करतना ICU आसल्या पेशंटाक पळयता म्हणून थंय ICU ICU म्हणाले तांणी ताका पळयलो आनी तांकां पळोवंक ना औचित्य देखून हांवें तें कांतार केलें नेमानी ती घडी कशी येत मरणाची ती वडी नेमानी ती घडी कशी येत मरणाची ती वडी कसो हांव मरतलो कसो संसार सांडतलो कसो हांव मरतलो कसो संसार सांडतलो सगळ्यांकी मरणाची भिरांत आनी फाल्यां
आमकां गंध मेल्ल्यांची. पाल्या पळया सिमिस्त्र्यो नितळ जातात, पोंड नितळ जातात, पोंडा बोंतोनी नितळ जातात, पोंडा वयर पोलां पडटात, पोंडा वयर वाती पेटतात. अय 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 आनी कितें कितें जावंक आसा. पोंड नितळ जाल्यार रे सगळी सिमिस्त्र नितळ जाल्या रे, पोंडा वयर पोलां घाल्या रे, वाती पेटल्या रे, हांगा आमचे भितर मात्र कस्ताळत कस्ताळ. कितें नितळ जायचे. मेल्ल्यांचे पोंड कितें आसूं दी कशें आसूं दी बाबा म्हण ते सोडा, कांय फरक पडना. तुजो पोंड तयार करूंक ये, तुजो पोंड नितळ करूंक वचनाका, तुकाच तो नितळ कर. कित्याक कूड आमची जाता दळ माती, तरो कित्याक जळटात पोंडार वाती. कूड आमची जाता दळ माती, तर कित्याक जळटात पोंडार वाती. मेल्ल्या उपरांत कोण पावतीत, आत्म्याक तुज्या कोण राखतीत. मेल्ल्या उपरांत कोण पावतीत, आत्म्याक तुज्या. कोणी मेल्ल्या उपरांत यू रेस्ट इन पीस, यू रस्ट इन मड म्हळ्यार कांय फरक पडना. देखून कोणाच्या मरणाची खबर म्हाका येताना हांव रेस्ट इन पीस म्हणून बरयना. मे सोल रेस्ट इन पीस विथ द प्रिन्स ऑफ पीस म्हणचे हांवें. जेजू समय तो शांतींत आसूं दी, समाधानांत आसूं दी, ससनाच्या जिवितांत आसूं दी म्हण. हाच्या पयलें जायते फावटी हांवें तुमकां सांगलां, तुजो आत्मो देवाक जाय, देवसाराक जाय. देव वण काडणे ना, देवसारी वण काडणे ना. देवाक दिसय की देवसाराक दिसय की तो तुज्या हातांत आसा. तुजो म्हजो आत्मो देवाकी जाय, देवसाराकी जाय. देखून आमी म्हणटा देवसार आमी संवसारांतले आत्मे कामायता, मनशा कानांत शिमटी घालून पातकां जमयता, सगळ्या लोकांक लुसिफेराची वर्दी गाजयता, आयकता कोण तांकां व्हरून उज्यांत शिजयता. हें पोद विलपीचें पूण हातूंत अर्थ आसा. देव साताची कामां करता, ताका तुजो आत्मो जाय म्हणून. देव ताचें काम करता पवित्र आत्म्या मुखांतर, तुजो आत्मो ताका जाय म्हणून. देखून ते जाकोबाच्या आनी जोहांच्या पहिल्या पत्रांत 4 आनी 4 सांगता न्ही, 2 आत्मे. एक संवसारांत आसा आत्मो, एक तुजे थंय आसा आत्मो. ऐका, तुजे थंय पवित्र आत्मो आसा जाल्यार संवसारांत आसल्या आत्म्या परस तुजो आत्मो बलिश्ट म्हणटा. ऐका पूण भुरग्यांनो, तुमी देवाच्या घराण्याची आमी देवाची भुरगीं. कालच्या शिकोवण्यांत आमी आयकलां, आमी देवाची भुरगीं, देवाच्या घराण्याची. त्या कपटी प्रवादेचेर जैत वेल्ली. ओडोच्या शिकोवण्यांत आमी आयकले, येतलो काळ कपटी प्रवाद येतले, तुका जेजूतान पयस करतले. खरें आसा काल म्हणटा त्या संदेशांत हांव तुका पयस करतले, सुवार्थेंत हांव तुका पयस करतले. ह्या संवसाराक, ह्या संवसाराच्या वडण्यांक, वस्यांक, आशेक तुका वडतले. कपटी प्रवाद्यांत हांव जैत वेल्ली. कारण तुमचे सवय आसा तो आत्मो संवसारा सवय आसलेले आत्म्या प्रास चड बळा दे. तुमचे थंय कोण आत्मो आसा? पवित्र आत्मो आसा जाल्यार तो आत्मो, पवित्र आत्मो संवसारा सवय आशिल्ल्या खोट्या अशुद्ध आत्म्या प्रास चड बलिश्ट. देखून आज खंयचो आत्मो तुका म्हाका आमकां चलयता म्हणल्यार आमकां विचारूंक जाय. देखून आत्म्याची बाचा विजोडा न्ही कुडीची. जोहांच्या वांजेलांत वचोर 6 वळो आनी 63, 60 आनी 3 जायते फुडें हांवें आजो उल्लेख केला. जॉन 6:63. आमी कुडी खातीर जियेता, खावचें, जेवचें, न्हेसचें, काम करचें, शिकचें, काम बदलूचें, हें काम नाका, तें काम जाय, आमकां चड सांबाळ जाय खंयच्या कर्माक. ऐका, जीव दिवचो प्रेरक आत्म्याक मनीस खंयच्याय उपकाराना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. मनशाची कूड खंयच्याक जेजून सांगले उतार आपल्याशी सांग. जीव दिवचो कोणे? सकाळी हांवें कालच्या शिकोवण्यांत हांवें काल एक दाखलो दिलो.
बावरीचे शिकवारा ताजें एक्सिडेंट जावन 2 म्हयन्यां न्हू ताका काम करूंक जायना आनी तो पयलीं काम करतलो जाल्यार 3 दिसांचें काम करतलो जाल्यार शुक्राच्या सोनवाच्या हांगासर रेत्री घेवच्या खातीर तो कुलीचें काम करतलो देखून आतां काम करूंक जायना ताणें म्हाका उलो दिला फादर म्हाका थंयसर इल्लें तरी काम करूंक दी हांव थंय रावतां म्हाका शुक्राच्या सोनवाची रेतीर सुकोवंक नाका म्हूण देखून हांवें काल तुमकां सांगलां ताका हांवें काम करूंक आपोवंक ना हांगा रावून जेवच्या पांयां तळा सगळो दीस विनोनेन बसूंक आपयलां आनी ताजो कितें वखदाचो खर्च आसा सगळो हांव दिता कालच्या शिकोवणें सांगिल्लें न्ही ती शिकोवण आयकून भाव ऑझी तुमी जाणात भयण शांती सोगू आमच्या ओलिशाचो डाडा ताणें सकाळीं म्हाका वॉयस मॅसेज धाडला कालच तुमी उलो दिला न्ही फादर त्या भावाचो खर्च वखदाचो खर्च हांव पळयतां फादर म्हणून हाच्या पयलीं सांगलां तुमकां हांवें तुजें म्हणजे आमचें काम जाय एक आत्म बाचाव करचें काम जाकोबाचें पत्र वस्वर 5 आनी 19 ऐका जेम्स चॅप्टर 5:19 न्हय आमचें मेन कन्सर्न म्हणटा आमी आमचें मुख्य काम न्हय संवसारी काम ऐका खंयचें काम म्हज्या भावा भयणीनो तुमचे भितरलो कोण एकलो तुमचे भितरलो कोणी एकलो स्वताच्या वाटेतान पयस गेला तर आनी दुसरो एकलो ताका पाटी हाडीत आनी तुमच्या पैकी कोणी एकलो ताका पाटी हाडीत तर तो इतलें जाणा जावं जो कोण पातकी मनशाक सूख वाटेतान पाटी हाडता एका पातकी मनशा सूख वाटेतान पाटी हाडता तो एक आत्मो मरणांतलो वाटयता एक आत्मो बचाव करता मात्र न्ही आनी जायत्या पातकाचें बोक्साणें आनी आपल्या पातकाच्या बोक्साने जोडटा आनी आपणाचोय आत्मो तो सांबाळटा देखून आज एक निश्चय करा ह्या फुडें आत्मो बचाव करचें काम करीस न्ही कुडीक वय जावं पुरो आत्मो बचाव जाताना खंडीत जावन आमी आमच्या आत्म्याची जतन करता तसो आत्मा तुका म्हाका आमकां प्रेरण दिता आनी तुजे कडेन कितें आसा तें हेरांक हांवें वांटून घेवं कशें ह्या भावाचो दाखलो हांवें दिलो सकाळीं काल ताणें शिकोवन आयकल्या आज सकाळीं म्हाका वॉयस मॅसेज घाली हाच्या पयलीं तुमी जायत्या न्ही देवाचो आयकला मात्र न्ही त्या प्रमाणे तुमी त्या उत्तराक तुमी पाळो दिला कित्याक देवाचो स्विकार केल्ल्यांक जीव एकवटांत आसल्यांक आमकां हर एकल्या कळीत जालां जेजू थंय मेळटा संचोतनींग मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजून देवचो संतोष तो कोणूच देवचो ना मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू देता संतोष तो खंयसरी मेळचो ना म्हजो जेजू म्हजो सौमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सौमी म्हजो राजा म्हजो धनी देखून आज भाव भयणीनो पयले हांवें आनी तुवें आमी आमचो आत्मो बचाव करूंक जाय आमी हेरांचे आत्मे बचाव करच्या पयलें तुवें आनी हांवें आमी आमचो आत्मो पयलें बचाव करूंक जाय आनी आत्मो बचाव केदाळ जाता हेच्या पयल्या वचमंत आमी आयकुया वयर कितें बरयलां थंयसर जानव्याच्या बुकांत वचो 3 वळी 1 तो 9 ऐका जानव्याचो बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 3 वर्सेस 1 to 9 वयर कितें बरयलां बरें आसो आनी खोट्यांचो शेवट बरें आसो शेवट कितें खोट्यांचो शेवट कितें आनी कालच्या हांवें सांगलां न्ही ते परतून वाचून काड कित्याक म्हळ्यार गरजेचें तें हांवें सांगिल्लें काल रेवलेशन 22:11-12 रेवलेशन 22:11-12 वायट करतल्यांक वायट करून सोडा बरें आदरतल्यांक आनी की बरें आदारूंक सोडा वायट आदरतलो आनी की वायटूच आदारूं ताका वायट आदारूंक सोडू खोटेपणाच्या उपरांत लोळतलो कोण खोटेपणाच्या उमरांत लोळटा ताका आनी की त्या उमरांत ताका लोळोंक सोडू बरें सालिसो बरें सालींतच आनी की फुडें सर बरें सालींत आनी की फुडें सरूं आनी बागेवंचिनी जियेतलो बागेवंचिनी आनी की वृद्धी जावं देखून संतीपणाची जिणी न्ही मेल्ल्या उपरांत काल आमी जीव आसतना म्हूण कालच्या शिकवण्यात हांवें तुमकां सांगलां तूं भाग्यवंतपणांत आतां जी येता तूं भाग्यवंतपणांत सदांच उरतलें सांगलें लिव विथ जीजस यू वील डाय विथ जीजस फॉर एवर एंड एवर यू वील रेस्ट विथ जीजस हांव आतां जेजू सवें वयतर मरतना हांव जेजू सवें मेल्ल्या नंतर हांव सदां काळ जेजू सवें जर तर आतां हांव जेजू सवें ना खंडीत मरता न्ही जेजू तुज्या उल्याक कितें म्हणटा तो उलो मारता तो येवचो ना आनी तूं जेजू सवें आसचो नाय देखून हांवें मिसाच्या सुरवेक सांगलें तूं कोण आसोवें तुजो संबंद एकवट संवसार आसोवें गी
तुझो संबंध कोणा सवे हाजे पहिले म्हणजे शिकवण्यात काय सांगला हे दोन गरजेचे देवा सवे संबंध असला मात पहिला सवे संबंध तो देवा सवे बरो संबंध पहिला सवे बरो संबंध तुझो आसा जाल्यार तो देवाचो मोगू एकामेकाचो आमी हांगा संवसारांत आसतनाच जोडला आनी तो एकामेकाचो आमी वांटून घेतला तर त्या मोगांत आमी उरतल्या जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक पावता शांतीच्या बंदराक नित्य शांती आतां तूं जे कोटांत आसा जाल्यार आतांय शांती आनी उपरांत सदां काळ नित्य शांती देखून बरें आसो आनी खोट्याचो शेवट कितें बरें करून थंय देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता आयका प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात तरी तुजो आत्मा देवाच्या हातांत आसा तरी कितें जायचें हांवें तुवें आमी प्रामाणीक जायचे म्हणजे निर्दोश जायचे कशें निर्दोशी कशें प्रामाणीक जायचे जॉबाच्या बुकांत वचपार एक वळी एक ऐका जॉब चॅप्टर 1 and verse 1 ऊस गांवांत जोब नांवाचो एक मनीस आसलो निर्दोशी आनी प्रामाणीक मनीस तो आतां हांगा देवाचें उतर आयकूंक मेळ्ळें आतां जॉबाच्या विशयांत आमी आयकता आनी सारकें आमकां समजता कसो जॉब भायल पुरपुरताली भुरगीं उपराटलीं तपातकी जीन तीं जिवन आसल्यार जॉब कितें आसलो देवाक विश्वासी आसलो निर्दोशी आसलो प्रामाणीक आसलो देखून निमाणी घडी पर्यंत देवाच्या कितें म्हणटात होगलेक एक तो पात्र जाल्लो देखून आतां कितें आसलें प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात देखून कितलो तो विश्वासी कितलो तो प्रामाणीक कितलो तो नितळ निश्कळ निर्मळ पवित्र भाग्यवंत देखून ह्या घडये येता न्हय म्हणजे आतां परिस्थिती वडोली भावान आमकां सत्राय दिल्या आनी आनी मुखले दीस कठोर कठोर कठीण कठीण परिस्थिती अशी जातली की भाव भयणीनो देखूनच आमकां पवित्र आत्मो असो चलयता मात्र आमकां जागयता कितें जावंक आसा म्हणलें बेगीच तुमकां कळटलें कसले आखांत येवचे आसात देखून जागृत रावा म्हणटा देवाचें उतर फाटीं वर्सांनी जागृत रावा पेस्ता मार्चांत आनी ते मुखली वळवास 35 संवसारांची येतल्या सोमेस्त मनशांचे तो दीस येतलोच सोमेस्त मनशांचे तो दीस येतलोच देखून घडची आसात त्या सर गडितांतले तुमी शाबितायेन सुटोवंक आनी मनशा पुता समोर उबे रावंक तुमी योग्य जायशे हें जायचें म्हणजे मोर्न कशें जातालें कोण बँड वाजयतालो खंय म्हाका पोण मेळटलो कोण म्हाका खंय व्हरतलो तें न्ही आज कितलो खर्च त्या निर्जीव कुडी खातीर मोर्चरे खातीर आनी गाल्या खातीर रेंजरां खातीर आनी गाले पेटे खातीर पोंडा खातीर आनी गाले तो पयलें जीव आसतना ह्या जेजूसाची येवच्या खातीर उतार आयकोवच्या खातीर करची भावा भयणीनो ते पोंड बांदच्या खातीर आनी पुराय थंय कुसाडाय मात्र आसता कांय ना थंय फोंडांत तितलें थंय करचेच्या बदलाक हय करा जेजूच्या काळार कोणी तशें करनातले इतलो खर्च नातलो आतां पळय कितें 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 आमच्या मुस्लीम भावांतल्यान आमी शिकायचे कोणी अंतरले त्यात ते दिसा कोणाक राखणात मेल्लो राखताय सांगा मागीर तुमी कित्याक राखाची आमचे हिंदू भाव जाणात की तुमी दीस बुडच्या पयले गोबोर मेळटा सगळ्यांक एक खबर पूण तो जाता गोबोर ती निर्जी कूड पळोवची एकच मागीर त्या घरा येवन कुटुंबाच्यांक मेळोवन तांच्या सांगता येयले तांकां बुजोवन दिवची एकच आतां तो कूड आसतना जाल्यार तुमी येता ताका बुजोवन दिवंक की जीव आसल्यार बुजोवन दिवंक ताका वेगळी मातये पळोवन हांगा उरल्यांक बुजोवन दिवंक मागीर आमकां वेळना कोणे बदलेलां हें सगळें
जेजून ते लाजाराक फोंडांत थंय दवरलो 4 दीस वय मू ना मारतो तो येता पर्यंत दवरया आयसान दवरया मरचेन दवरलो की आज आमी मेल्ल्या मनशांक चड हें कितें दिवन आसा मोल दिवन आसा कितें म्हणटात बांदून आसा आनी जीव आसतना आमी पुरो विसरोन आसा देखून कोंकणीन ते गाद आसा न्ही मेल्ल्या म्हशीक 4 कुट्टी दूद सोड देखून ही श्रद्धांजली तुमकां बेजार जाता जावं प्रभू ते 7 जाणां जाया आमकां आज जायचे हांवें तुवें आमी तयार आसलें जायचे आमचो आत्मो नितळ आसलो जायचे केन्नाय वचोंक तयार आसलें जायचे कोणूच नाका हो आसा तो आसा येता येना हांव सदांय अशें मागता तुमकां इल्लें झटका जावंक पुरो हांव सदांय मागता सोमिया म्हाका तूं उखल व्हरतना म्हजे कुशीक कोणें आसचें नाका म्हळें हांवें कोणें कळचेंच नाका म्हळें हांवें तुमकां झटका लागलो तूं कोणाक कळीत नासल्या बरी तूं म्हाका उखल व्हर सोमिया म्हूण हांव सदांय मागता कोणाकच कळीत नासलेल्या कळीत करिनासतना केन्ना आयकना न्ही तुमी तशें आसायचें तुवें कित्याक नाजाल्यार तुमकां मागीर कळटलें म्हजें म्हणलें कोणी ना ह्या वेळार देवूंक सांगात खबर जाली जिणी म्हजी ह्या फुडा ह्या संवसारांत खबर जाली जिणी म्हजी ह्या फुडा ह्या संवसारांत ना आवय ना बापोय सांडला हांवें सर्वांकी भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती ना आवय ना बापोय सांगला हांवें सर्वांकी भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती म्हजे म्हणलें कोणी नात ह्या वेळार देवूंक सांगात खबर जाली जिणी म्हजी ह्या फुडा ह्या संवसारांत खबर जाली जिणी म्हजी ह्या फुडा ना मावळो ना बापल्यो ह्या घडये म्हाका कोण पावलो भाऊ जावं भयण जावं कोण म्हजे सरशी रावलो ना मावळो ना बापल्यो ह्या घडये म्हाका कोण पावलो सैरो जावं इश्ट जावं कोण म्हजे सरशी रावलो म्हजी म्हणलें कोणी नात ह्या वेळार देवूंक सांगा खबर जाली जिणी म्हजी वेळा संवसारांत खबर जाली जिणी म्हजी एक सुरो जल्मलो जियेल्लो ह्या संवसाराक आशिल्लो सकड सांडून हांव गेल्लो एक सुरो जल्मलो सकडा संगी जियेल्लो ह्या संवसाराक आशिल्लो आतां सकड सांडून आतां सकडांक सांडून सगळें सोडून वचूंक आसा त्या दाळा मात आमी आनी कितलें बरें करयेत आनी कितले आमी प्रामाणीक जावयेत आनी कितले आमी देवाक विश्वासी रावयेत आनी कितले आत्मे आमी बचाव करयेत हें गरजेचें बाबा हांव मुखार आयका आनी कसलें दग्ध तांकां लागचें ना तूं सोम्याच्या हातांत आसा जाल्यार खंयचे सोडली भावान सांगलें न्ही बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली एक कश्ट ह्या तुजी परिक्षा तपासणी खंयचे कश्ट या दग्ध तुका लागचें ना तर तूं सोम्याच्या हातांत पडलाय तर प्रामाणीक मनशाच्या आत्म्यात सरस्वच्या हातांत आसात तर आनी पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेल्यांशी दिसली पिशांक तो मेलो यो संवसारी मनीस पळय कोणी मेलो अंतरलो म्हणटा न्हू दूख पावता कंत उसारता मात्र न्ही भियेता कावज येता हांव केदार संतोश पावता ना ताका ताप ना ताका शेळ ना ताका कोंकली ना ताका दरकाल तोंडात एक हप्तो जावन आतां 9 दीस त्यो कले पाडवाचे रेतेरे सुरू जाले आनी की सुटाना तांच्या अर्द्यान तो येताय सांगा खंत आसा गे बेजार आसा गे दुस्मान आसात गे राग आसा गे मस्तूर आसा गे जितले बारीकपण आसा कुसाडे आसा कितले भागी पळया ते कितले भागी
पूण ताच्या पयलें तुकाच तूं भागी काल सांगला न्ही कोण तो भागी कोणाचे ते सर्गीचे राज म्हणले कालचे कोण आयकल्या ते आनी मुखार तांचे भायर सरप एक निर्भाग आनी आमचे तावन तांचो वेगळा आसा एक सत्यनाश कसो दिसलो. कोणाक हें पिशांक अयो गेलो गी मेलो गी जालें गी पिशांक ओ ताजो सत्यानाश जालो म्हण चिंतात. पूण ती शांतीन आसात. बरें कितले सत वळे गेल्ली मेल्ली संवसार सांडिल्ली आदेवस म्हणून गेल्ली कितें आसात शांतींत आसात समाधानांत आसात. आनी मनशाच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी तरी अमर जिवीत असो पूर्ण बरवसो तांकां आसलो. अमर जिवीत जावपाक पिडेन तो वळवळला ती शिक्षा म्हणून तुमी चिंतात न्ही. त्या त्या पिडेन ती तो देवाक घट्ट म्हळ्यार जॉबा बरे विश्वासी रावला तर अमर जिविता खातीर तें सगळें ताणें सोसून व्हेलां. ती कश्ट कालच्या सांगल्या न्ही माथेवाच्या वांजेलांत आनी आवस्वर 5 वळ 11 आनी 12 मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 11-12 म्हजे पासोत तुमकां अकमान सोसूंक दगदणी बगूंक आनी सर्व तरांची गडपांकर तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितले भागी संतोष आनी उल्हास पावा. अमर जिवीत असो भरवसो दोन तो जियेताय मनशाक देवान कित्याक रचला जाणवाच्या बघांत 2:23 आनी 26 आयका बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 2 वर्स 23-24 मनशाक देवान कित्याक रचल्लो कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो. देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचल्लो आपल्याच सैमाच्या सारक्या रुपासो ताका केलो. ते सारक्या आनी सैम घेवंक आमकां वचोंक आसा न्ही ही मातीक घेवन आमी मातयेक दन रावल्या. तुजी कूड कितें मनशाची कूड दवणीची माती पूण घेता ते रूप देवाचे हाती. मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ते रूप देवाचे हाती. श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो. श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव. कालच्या शिकवण्यात सांगितलें कितें रचलां तें सकट नासतलें कितें आसलें तें मात उरतलें. तुजो जीव रचल्लो न्ही तुजो जीव आसल्लो. तुजो आत्मो रचल्लो न्ही तुजो आत्मो आसल्लो. तुजी कूड रचल्ली. मातयेंतल्यान आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलो खाली सतांनी आयिल्लो खाली पाटी खाली सतांनी आयिल्लो तूं. एक मतीन कनसया भाव भयणी कितें देवान रचलां सूर्य चंद्र नखेत्र आकाश भूमंडल आनी कितें दर्यो न्हंयो बांयो गुडे दोंगर पुराय फालकी रान आनी कितें रूख झाडां फुलां फळां सगळें मनजात्यो जीवदाळ्यो आनी सक्कड नासता. 25 वरां शाश्वत न्ही तें धन रावा नाकात. देखून आनी कंतार केलें कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना. म्हजी मोटर गाडी म्हजी गटमुट बॉडी म्हजो डियर डॅडी कोणी येवची ना. म्हजी मोटर गाडी म्हजी गटमुट बॉडी म्हजो डियर डॅडी कोणी येवची ना. केदाळी मागीर वचून कंतार परतून म्हणून नियाळ करा येतात गिवळ्या कोणी म्हणी. तेदळ आमकां आनी कितें उरता कितें बाळटा. कोण देवाची खुशी करता तो मास आसनाक आनी देवाची खुशी कितें विज्ञान आयको मेळटल्याच्या शुभ वर्तमानांत. बाप कितें खुशी व्हरता म्हणल्यार विज्ञान आमकां आयच्या दिसा कळटलें तें मात उरता आनी बाळटा. देखून ते अमर जिवितांत आसात. कितें वाचलें तुवें जाणवाच्या बुकांत 2 आनी 23 आनी 26 देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो. आपल्याच सैमाच्या सारक्या रुपासो ताका केलो. आपल्या सारक्याच्या रुपासो ताका केलो. पूण देवसराच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगलें. हें मरण म्हणलें कुडीचें मरण न्ही आत्म्याचें मरण ससनाचें मरण. आमी पयल्या मरणाक भियोनूचो दुसऱ्या मरणाक भियेचें म्हणटा देवाचें उतर. दुसरें मरण कितें आत्म्याचें मरण ससनाचो उजो
गंदा कसो सरोवर हांगा वाडवाळची रेतीर केल्ल्यांक ते सारकें समजला. कुडीच्या मरणाक कोणीच भिवचें न्ही. आमी मोराना म्हणटा देवाचे उत्तर कोरिंथांना पयल्या पत्रां वचत 15:50 1 Corinthians chapter 15 verse 51 आमी मोराना म्हणटा. ऐका आता एक गुट हांव तुमकां सांगता. आमी सकट मरची ना पूण आमी सकट रूपांतर जातल्या. कसो ताबोर गोड्या जेजू रूपांतर जाल्लो तशें आमी रूपांतर जातल्या. ताचे पयलें 50,000 वास मुखार 50,000 मुखार वास 54 मुखार वास अशें आसता. बाबानो इतलेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदता. आतां ऐका मरच्या विशयांत ऐका मेल्ल्या विशयांत ऐका. रक्ता मासाक देवाच्या राजांत वांटो आसचो ना. तुज्या रक्ता मासाक देवाच्या राजांत वांटो आसचो ना. आनी वा जें कितें विनाशी आसा ते अविनाशी आसलेल्यांत वांटो घेवचें ना. के विनाशी आसा कितें रसल्लें आसा ते अविनाशी आसल्या सवे वांटो घेवचें ना. पळय न्ही चर्चत जाणा जाया. आनी आता एक गुट हांव तुमकां सांगता. आमी सकट मरची ना. देखून आसलें आसतलें सदांकाळ आसतलें पण रसल्लें नासतलें वेतलें आनी संपूर्ण तरान मायाक जातलें. देखून हांव तुमकां एक गुट सांगता. कितें तो गुट आमी सकट मरची ना पूण आमी सकट रूपांतर जातले. आनी एक खिणा भितर दोळे दापून उक्ते करचे भितर निमाणे तुतोरेच्या आवाजाक हें घडतलें. तुतोरी वाजतली आनी मेल्ली अविनाशी जावन उठतली आनी आमी सोमेस्त रूपांतर जातले. आतां अविनाशी जावन उठतली म्हणटा न्हू कुडी समेत उठतली म्हणटा तांचो म्हळ्यार तांचो जीव आत्मो अविनाशी जावन ससनाच्या ससनाक उरच्या खातीर उठतली. आनी हे विनाशी कुडीन अविनाशीपण आनी हे मरणवंत कुडीन अमरपण नेसची गरज. देखून ते अमरपणाक आमी अमरपण पावंक गरज जाय भाव भयणीन. ते अमर कितें तुजो जीव अमर तुजो आत्मो अमर. कितें देवात हांव आयला देवाचो अशीं पाटी वचूंक हांवें सांगलें आत्म परमात्मा का एक अंश है संसार के हर आत्मा का एक वंश है. आत्मा परमात्मा का एक अंश है. ए आत्मा ए आत्मा ए आत्मा ए आत्मा. मागीर बुकार वाच. आनी हे विनाशी कुडीन अविनाशीपण आनी हे मरणवंत कुडीन अमरपण नेसलेल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची ही सांगणी घडोवन येतली. कितें ती सांगणी एका जैतान मरणाक गिळून सोडले. जैतान मरणाक ह्या कुडीच्या मरणाक गिळून सोडलें. खंयचें जैत आत्म्याचें जैत जोडा. तुजो म्हजो आमचो आत्मो जैतेवन जायचे. कसो जेजो जैतेवन जावन महिमेवन जावन पुन्हा जिवंत जावन बापाच्या महिमेंत थंयसर सगळ्यांच्या राजांत आसा ससनाच्या त्या महिमेंत भागीदार जावन आसा तशें. देखून ह्या जैतान मरणाक गिळ्ळें. आनी ए मरणा खंय आसा तुजें जैत. ए मरणा खंय आसा तुजी कुंज. देखून आज कितें म्हणटात लोक ह्या कुडीच्या मरणाक भिवन आत्म्याच्या मरणाक आज विसराला. आत्म्याचें मरण कितें म्हणलें जायत्या लोकांक कळीत ना. देखून हांवें हाजे पयलें साहित्य सांगलां मरचो मनीस अशें चिंता खंय ನಾನು ಸತ್ತ ನಂತರ ನಾನು ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದು. ಶಿವರಾಮ್ ಕಾರಂತನ್ ಕಿತೆ ಮಳ ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನಿನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದು ಎಂದು ಚಿಂತಿಸುವ ಬದಲು ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನಿನ್ನ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದು ಎಂದು ಚಿಂತಿಸು. आमकां मरतना हेरांची कंत हांव मेल्यार कोण सोलोवन व्हरता तो सोलोवन व्हरता. हांवें सांगलां इज द बॉस. हें काम म्हजें न्ही पवित्र आत्म्याचें हें काम न्ही. म्हजें सांगता वावड करता जाल्यार तुमचें भिये नाकात. हांगासर सेवेंत आसल्यार कोणें चिंतचें नाका हें काम म्हजें हें काम म्हजें हें काम आमचें न्ही. हें काम पवित्र आत्म्याचें. पावलांकी तेच पवित्र आत्म्यान सोलोवन व्हेल्लो ह्या पावलांकी सोलोवन व्हरता तोच पवित्र आत्मा आनी मुखार येवच्या पावलांकी तोच पवित्र आत्मा सोलोवन व्हरता. ताजें काम रावताय देखून तुमच्या मोतीन हें आसा जाल्यार काडा. जेरी उपरांत कोण घालता गरी म्हणचें नाका. साबार जाणां घेत तूं बैली विचारतात की थोडे ह्या जाकाणी विचारलें जेरी मेल्यार ताका पुरतलें आनी कितें करतलें. जाप तशी दिजे ताका विंचून काडला कोणें विंचून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय
बेडा तुझे केलाय विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुझे केलाय. साबार जाणां की न्हू तुमच्या आजे विशयांती घरच्या विशयांती म्हज्या उपरांत कोण सांबाळटा बायले बैल्या भुरग्यांक आनी कोणे सोडा न्ही तांकां हाडलें कोणें अस्तित्वाक हाडलें कोणें तुमी परमिशन दिल्लें गी तुमी सान हाडिल्लें गी तुमी जोड हाडलें गी सांगा. रसलो देव आमकां पोसो देव आमकां राखता रसलो देव आमकां पोसो देव आमकां राखता स्तुती करुया स्पोराक वाखानुया धन्या देवा स्तुती करुया सर्वे स्पोराक वाखानुया धन्या देवा. अशें तुमच्या भावार्थांत घट जाया. रसनार्थ रसना तुझे ना पवे जावं रसनार्थ रसना तुझे ना पवे जावं. मुखार थोडेच कश्ट सोंसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो. न्ही थोडेच कश्ट तूं जल्मातांनी थोड्योच कश्ट भायर येवंक आनी वेतांनी थोडेच कश्ट भायर वचूंक. चिंता चिंता आवयच्या कुस्यांत भायर येता न्ही नासून आयिल्ल्यात की कश्टून आयिल्ल्यात आनी कूड म्हळ्यार तंबूत आनी भायर येता न्ही नासून येता गे इल्ले गेल्ल्या उपरांत मागीर कूड पिताय. अय्या आतां सकट तयार आत गी म्हणून तशें जाल्यार आमी येता म्हणून थोडे कश्ट सोंसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो. आशिर्वाद उजवाड उजवाड संतोष संतोष मोग तो मोग शांती तो शांती समाधान तो समाधान कितें म्हणटात ग्रेस्काय ती ग्रेस्काय सर्गीची. आनी कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपणा सवय आसूंक ती योग्य म्हूण ताका दिसून आयलें. हें गरजेचें. हर एक घडी ताजे उतार दिवन देव तुजी म्हजी आमची परिक्षा करता आनी ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता तर उतार आमी नियाळ करन ते स्विकार करन वैसम्या तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणल्यार मरी आनी त्या प्रमाणे आमी ते उतार स्विकार करता तर ती परिक्षा जाल्ल्या उपरांत ताचे सवय आसूंक आमी योग्य गी म्हणलें. म्हज्या सोम्या सवय आसूंक हांव योग्य गी म्हज्या सोम्या सवय रावंक हांव योग्य गी. सांग पॉल जीव आसतनाच म्हणटा जीव आसतना तो कोण आसो रोमन्स चॅप्टर 14:8 जीव आसतना तो कोण आसो मेल्यार कोण आसो हांव जियेल्यार मेल्यार हांव कोणा खातीर जियेता या मरता म्हणटा आयका. आमी जियेता जाल्यार ते सोम्या खातीर आमी मरता जाल्यार तेय सोम्या खातीर तशें आसता जियेल्यार मेल्यार आमी सोम्याची मात फिलिप घरां पयल्या पत्रां वचून 1:21 तावन फिलिपियन चॅप्टर 1:21 तावन आयका. फिलिप घरां पयल्या पत्रां वचून 1:20 म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त मरचें म्हळ्यार फायदो. अबा कोणी सांगूंक शकता ती फळ्या भाव कित्याक तो सांगता तशें. गालात घरां पयल्या पत्रां वचून 2:20 कित्याक तो तशें सांगूंक शकता आयका. क्रिस्ता सवय म्हाका कुर्सायला एकवटायला ताच्या मोगांत हांव आसा उजवाडांत हांव आसा ताच्या शांतीन समाधानांत हांव आसा कुरपेंत हांव आसा ताच्या सवय दाखवाली सवय फाटो एकवटल्या बरी हांव एकवटोंत आसा देखून हांव आतां जियेता तो हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. हो एकवट वाडावळीचो सगळो आमचो कितें म्हणटा उद्देश आमचो वाडावळच्या रेतेर असो 5 दिसाचो आमचो उद्देश जावन आसलो. आनी वाडावळच्या निमाण्या दिसा हर एकल्यान म्हणूंक जाय सोमी आनी एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत. मुखार आयक. बंगार उजान घालून तापसतात तशें ताणें तांकां तापसली आनी होम बलये परी तांकां मानून घेतली. तांच्या सर्तेच्या दिसा ती परसळटली. तुका तापासला हें उतार कित्याक भाव भयणीनो निरंतर हें उतार कित्याक तुजी म्हजी आमची तापासणी करूंक तुका आनी म्हाका आमकां शुद्ध करूंक. हांव उलयल्ल्या उतरा वरी तुमी सवरून बेंडून नितळ केल्या
मात्र न्ही जो म्हणजे 17 कितें म्हणटा 7 वरी तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतार आसा तर हें उतार परत परत तुका म्हाका आमकां कित्याक येता कित्याक तुमकां सट जालें म्हण चिंतात न्ही तुमी जड जालें म्हण चिंतात न्ही हें खालें आपत्याचे 100 दीस उतार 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 हें कित्याक आयका 7 वरवीं तूं तांकां 7 वरी तुवें 7 जाणां जावचे खातीर आनी पवित्र जावचे खातीर कित्याक तुमी सदां येनातात थोड्यांक ना सोय ना कोण ना म्हयन्या हे पटी कोण ना कित्याक सांगा कसली नितळाय कूड नितळ करून सकाळीं 2 परां संजेर तुमी नातात जाल्यार आत्मो नितळ करूंक हें उतार आत्मो नितळ करूंक हें उतार तुजें मन नितळ करूंक हें उतार तुजी चिंतना उतरां भोगणां तुजी सगळी जीण नितळ करूंक हें उतार तुमकां चिंतू नाका हें सट जालें हें जड जालें कोणाक हें परत देवसाच्या पिळगेन सैतानान तशें मतीन घालचें कित्याक कितें हप्त्यान 2 दीस सैतानान तें मतीन घालचें आमी कितले फावटी जेजून म्हण जितले फावटी तुमी तें करतात मिसाचें बलिदान जितले फावटी तुमी तें करतात तें म्हज्या कोरिंथांकारां पयलें पत्र 11 आनी 20 आनी 20 आनी 7 ऐका जितले फावटी तुमी करतात ऐका 1 Corinthians chapter 11 verse 26 down कित्याक जितले फावटी तुमी हो उंडो खातात जितले फावटी पळय जितले फावटी तुमी उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले फावटी सोम्याचें मरण तो परतून तो येसर तुमी परगट करतले परत्यान तुमी वडोली भावान तो उडास काडलो म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू कोसार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणे बाचाव केलो दुसरें वर्साप तेंच जावन आसा ह्या सगळ्या दुसऱ्या सोनियाळ तेच कंतारांत आसा पण ताच्या पयलें मुखार वास परीक्षा तांच्या सर्तेच्या दिसा ती परसळटली देखून उतरा वरवीं आमी नितळ जाताना आमी कितें जाता परजळटा न्ही कुडींत आत्म्याचो परजळ तुजी चिंतना तुजीं उतरां तुजीं भोगणां तुका धैर्य तुका कितें म्हणटा भावार्थ तुजो भरवसो तुजी पातयेन तुजो विश्वास तुजो संबंध तो स्पिरिच्युअल कितें म्हणटात रिलेशनशीप हो परजळ ती परजळटात सर्व्या मदल्या किटा परी ती धांवतली ती राष्ट्राची नीत करतली आनी परसांचे रासवट चलयतली आनी सर्वेस्पोर सासनाक तांचो राय जातलो आनी वय पळय न्ही देवाच्या उतरावरीन तूं नितळ जालें जाल्यार ह्या संवसाराच्या कोणाकच तूं कसलो स्थान मान देना तांचें काम तांकां तांची जबाबदारी तांकां तुजो राय कोण जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय स्वर्ग आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय स्वर्ग आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो 31 वर्सां हांव म्हज्या जेजूक म्हजेर पदवी सोलोंक हांवें सोडल्या शिवाय न्ही आनी कोणायकी कित्याक तो म्हजो न्ही आतां सांगलें न्ही आतां म्हणून आमी खंयचें तेका आतां रत्ता म्हणलें आमी मेळचो ना खंयसर मेळचो ना जेजून दिवचो मोग तो कोणी दिवचो म्हजो जेज म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी हर एका कंतारांत पळय न्ही कोणाकून सुबातला कोणाचे एकवटान कोणासो संबंध त्या दाखयता निमाणे ताचेर पातयेतल्यांक हें सत ताचेर पातयेतल्यांक हे सत समजतले देखून म्हाका हें सत कितलें समजलां की कित्याक म्हणजे पातयेन ताचेर मात्र न्ही कोणाचेर ही सतां हे गुट हे मिस्तर सारकीं राजा ते बेश्टच वारार उलयता आमी चिंती नाका भावान हें वारार उलोवचें हें न्ही दुसरी शिकोवन जावं पळय थोड्यांची तुमी एका ते वारार उलयतात ना हें कितें म्हणटात बुन्याद हांवें सांगलां न्ही कोलोसेकारांक बरयल्या पत्ता मातसो 2 वर्स सोम्या जेजूक तुमी तुमचो सोमी म्हूण स्विकार केला तर ताचेर तुजी जिणेची फाळां रोंबोवन दीत म्हणटा आयका
क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून. आता क्रिस्त जेजूक म्हणटाना त्याला इल्ल्या मक्कल्या अभिषेक जाल्ल्या देवाच्या पवित्रात्म्यान भरिल्ल्या जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून. आणि कोणा की क्रिस्त आणि कोणी क्रिस्त नाही. हांवें सांगलां तुमकां जेजू मात्र एकलो क्रिस्त कित्याक बापाच्या पवित्रात्म्याच्या सक्तेन तो बरला संपूर्ण तरान क्रिस्त. आणि जेजू क्रिस्ताक तूं सोमी म्हणून तुजो सोडवणदार म्हणून तुजो तारणदार म्हणून तुजो रक्षक म्हणून तूं स्वीकार करता वय तर ताचे सोमे जियोंक फुडें सरा. पळया न्ही इल्लें चिंतून पळया म्हज्या सोम्याक हांवें म्हजो रक्षक म्हजो सोमी म्हजो सोडवणदार स्वीकार केला गी म्हणलें तुमकां कसं विचारा. सोमी म्हजो सोडवणदार सदांच म्हजो बुजवणदार राखता आमकां हर एक दिसा देवन ताजो आदार. सोमी म्हजो सोडवणदार सदांच म्हजो बुजवणदार राखता आमकां हर एक दिसा. पळया सतां पळया बा म्हयन्या ह्या सताचेर तुजें जिवीत तूं बांदून हाडटा तर घट्ट निट्ट फिट्ट केन्नाय देखून हे सत तांकां समजतलें आणि ताचेर विश्वास दवरतात ती. आणि ह्या जेजूचे विश्वास दवरतात ती ताचे सवय मोगांची येतली. ताचे सवय येतली देखून जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक पावता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक. ताजे सवय तेंची येतली कित्याक ताणें विंचून काडलेल्यांक कृपा आनी दया लाभतली. झड लागी कृपा मेळ लागी दया कोणाक कोणाकी न्ही ताणें विंचून काडलेल्यांक दाखवायले समय फांटो जावन एकवटलेल्यांक ताका सोमी म्हणून स्वीकार केल्ल्यांक तो एकलोसो क्रिस्त अभिषिक्त बापान ताका धाडलेलो म्हणून. हाच्या शुभ वर्तमान आमी आयकता तुमकां समजतलें जो असो शुभ वर्तमान अवसर 6:30 आनी 7:40 पर्यंत. जॉन 6:37-40. बापान म्हज्या आदीन केल्लें सगळें म्हजे सरशी येतलें. आयकलें बापान कितें म्हज्या आदीन केलां तें सकट म्हज्या सरशी येतलें. आनी म्हजे सरशी येतल्याक हांव केदींच पयस करिसो ना. ताणें वत्ताय केल्या गे तुमकां कोणाक वत्ताय ओड हाडलाय पण येतल्यांक ताजे सरशी येतल्यांक हांव केदींच पयस करिसो ना. जेजू सरशी कस्ता तेल्यान जेजूक आपडा तुमी लोकान या जेजू सरशी कस्ता तेल्यान जेजूक आपडा. कालच्या दिसा हांवें त्या भयणीचो जेमिमा रॉड्रिगासाचो हांवें दाखलो दिल्लो तुमकां. ताजे पण संजेर म्हाका कितले विडियो आनी कितले ताजे विशयांत ते कशें मागण्यांत आसा ते कशें प्रेज एंड वर्शीप कंडक्ट करता कशें त्या पास्टर रामबाबून ताचेर मागणें करून ताका धाडिल्लें हे पळय विडियो म्हाका आयल्यात. ताचो बापूय धरले आवय धरले ती सकट मागण्यांत आसात भाव भयणी. कशें तुमी हांगा आसा बाय तुमी चिंता नाकात हे भयण काल क्रिकेट मैदानार क्रिकेट मात खेळटा ह्या भयणीत हांव हेरांनी शिकायचे काम करतल्यांनी केलतेल्यांनी ट्युशन दितल्यांनी आनी खंयचे हें ऑफिस तें ऑफिस म्हणून आनी काले वर्क फ्रॉम होम म्हणून कोण पळय करनासता ह्या भयणीत हांव शिकायचे. ते मैदानार खेळटा वय पूण ताजो चड आनी चड वेळ मैदानार खेळ केदाळा त्या वेळार तें खेळटा जावं पुरो हेरा वेळार तें आसा मागण्याच्या पंगडा सांगाता. आवय धरली बापय धरलो तें धरलें दोगी भाव धरले. मंगळूरचें कुटाम तें बॉम्बे वचून थंय सेटल जाल्यात आनी ताच्या बापाय विरोधी आतां हाका अशें पुराय पब्लिसिटी मेळटा बापाय विरोधी थोडे आसात न्ही अन्नाडी. बापूय तो कन्वर्शनार काल म्हणटालो धर्मांतर करतलो आनी काल मतांतर करतलो म्हण ताजेर आतां अपराध मांडूंक सुरू केला. तितून पर्यंत ती सम्याच्या देखून पळया न्ही ताणें उक्त्यान ती साक्ष दिली कशें पावलान साक्ष दिली तितू साक्ष ताणें दिल्या. तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 4:17 सांत पावल कितें म्हणटा त्याच प्रमाणे ह्या भयणीन जेमिमा रॉड्रिगासान कालच्या दिसा थंयसर सगळ्या लोकां मुखार हजारांच्या हजार लोकां मुखार जेजूक साक्ष दिली. आयका
पूण सोमी म्हजे बगलेनच रावलो सोमी म्हज्या बोगल्यानच रावलो आनी ताणेंच म्हाका गटाय दिली. हे उतार ताजे थंय काल जारी जाला. कित्याक ताणें सोम्याक उलो मारलो हांव असक्त जायना सोम्या म्हाका तूं शांत राव हांव तुज्या पक्षान झुजता म्हणून ताणें तें देवाच्या उतारी काण दिला. त्या घडयेंत सोम्यान बॅट धरले आनी नॉट आउट. देखीन आमी चिंता सोम्याची गरज काले मागतल्यांक मात ना हर एक काम करतल्यांक सोम्याची गरज. तूं टिचरीचें काम कर तूं शिकताय जाल्यार भुरगें जावन शिकताय जाल्यार तुका हर एकल्याक सोम्याची गरज. एका ड्रायव्हराक सोम्याची गरज, एका पयनाऱ्याक सोम्याची गरज, एका शिकच्या भुरग्याक सोम्याची गरज, एका रांदतेल्या की कुक म्हणटा आमी रांदप्याक सोम्याची गरज. पूण तुमी सबारपोटी ताका उलो मारिनात. सबार जाण कितें निश्पाला जाल्यात आनी चिंता काली विनवणीचे मागणे केल्या पुरो हात उखल निमी घाल्या पुरो न्ही. तुजें हर एक काम करतना सोम्याक सांगाता घेवन तूं काम कर तुजें काम हर एक सफळ जाता. 31 वर्सां जावन हांवें सुरू केल्लें हर एक काम सफळ जालां कित्याक म्हजो पार्टनर जावन आसलो जेजू न्हय आनी कोणी. थोड्यांक तुमकां हांव थोडीं कामां करतना तुमकां इल्ल्या दोळ्यांक तोपता त्या कामां ती म्हाका सांगात दिता आदार दिता सोमी. तुमी थंय मागता जावं पुरो पण हांगा काम करतना हर एक काम करूंक तोच पवित्र आत्मा प्रेरण दिता मात्रणी धैर्य दिता मात्रणी हर एक काम वेळार शिस्तेन करूंक की शिकयता. त्या खंयच्याच कामांत हांव निर्फळ जावं ना. सबार जाण तुमी कित्याक फेलियर शिकचीं भुरगीं कित्याक फेलियर. एकली बहीण म्हाका सांगाता मेळ्ळी सकाळीं मेळ्ळी फादर जायते फावटी परिक्षा दिल्यार पास जायना पास एका मार्का आनी सांगलें ताका पयलीं सोम्या सरशी हाड नाल्यार ताजो वॉट्सॅप नंबर म्हाका दी हांव ताका थोडे विडियो धाडटा ते म्हणे आयकून सोम्या सरशी येवन दी नेक्स्ट अटेम्प्ट ते पास जायना जाल्यार हांव म्हजें काम सोडटां तुमकां सोडून दिता. आज आमकांच आमी घट्ट धरला आमच्या मांड्याक आमी घट्ट धरला सोम्याक आमी ते कोणशान दवरला. कशें आमी उत्तीर्ण जावचें कशें आमी सफळ जावचें. जो म्हणजे असो 15 वळ 5 जिजूनच म्हणा मुज्जे विने तुमी कांयच करूंक शकनात. ऐका वय हांव दाखवाल तुमी फांटे तुमी म्हजे फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता म्हजे थंय कोण रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. जिवे धाकले न्ही हांवें सांगलां तुमकां विथ जीजस आय एम हिरो विदाउट जीजस आय एम झिरो म्हणून. आनी मुखार जाल्यार रे बाबा कोणी नातल्या कांय फरक पडना ताका तुमी सांगता घेया. देखून सांगा जेजू म्हणटा म्हज्या हदीन दिल्यांत तांकां हांव कशें सांबाळटा राखता आनी परत म्हज्या बापाक हांव समर्पण दिता. पळय ऐका आयच्या शुभ वर्तमानांत कित्याक हांव सर्गींत हांव देवून आयला तुमकां खाली पळोवन वचूंक न्ही म्हजी खुशी करूंक न्ही आनी म्हजी खुशी करूंक न्ही. बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक म्हाका धाडला मोइजेक धाडिल्लें गी ना मोइजेक धाडिल्लें गी तो गेल्लो कित्याक धाडिल्लो. एक्झोडस चॅप्टर 3:7 कोणें धाडिल्लो कित्याक धाडिल्लो. ऐका मोइजेक कोणें धाडिल्लो कित्याक धाडिल्लो. एक्झोडस निर्गमाच्या बुकान 3 आनी 7 आनी सर्वेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदिरपण पळयलां तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्यांच्या सुटका मेळचे खातीर तांणी मारली बोब हांवें आयकल्या तांची दूख म्हाका कळीत आसा. देखून तांकां इजिप्त घरांत सोडोवंक आनी दूध आनी मोव वळटा त्या सोबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे कानानगराच्या हित्तीताच्या अमोरिताच्या फेरिजिताच्या हिविताच्या आनी जेबुजिताच्या देशाक तांकां व्हरूंक हांव सकला आयला. देखून इस्रायलितांची बोब आतां म्हाका पावल्या आनी इजिप्तगार तांकां कशें दग दितात म्हण हांवें पळयलां. तर आतां ये आनी म्हजे परचेक इस्रायलितांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फाराव्या सरशीं धाडटा. ये आपयलें कोणें वस धाडलें कोणें हें कित्याक विसरात आपयलें ताणें धाडलां ताणें. आज हें विसरात हांगा जेजू की धाडिल्लें कोणें म्हज्याच खुशेन हांव येवंक ना म्हणटा जेजू. ऐका फाटीं वच हांव सर्गींत हांव देवून आयला म्हजी खुशी करूंक न्ही. बगार
म्हाका धाडलेल्याची कुशी धाडलेल्याची कुशी करूंक. कोणे धाडिल्लो? हां म्हज्या कंथरांचो आसा न्ही ते R11 कितें आसा तें एक घडी तुमच्या उडासा काडी हां. शब्द मोनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारक तो जावन मनशाचें रूप घेवन मनशाची सडवण कर जेजू सर्गाक सोडलो जेजू सर्गाक सोडलो बापान ताका धाडलो न्ही. ताची कुशी करूंक बापाची कुशी करूंक देखून. आनी म्हाका धाडलेल्याची कुशी ही कितें ती ताणें म्हज्या आदीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये बगार निमाणे दिसा तांकां हांवें जिवंत उठयसे म्हूण. आतां तुका कोणी खंयची जबाबदारी तुज्या तब्येन दिला तुज्या अदीन दिला तुका हें कितें कितें म्हळ्यार समर्पण दिलां सगळी जबाबदारी ताची खुशी कितें तुज्या जबाबदारेन तुवें कितें करचें. तुका जाय जाल्ल्या भुरगीं सांबाळूंक वसा की ना घर सांबाळ्ळा म्हळ्यार सांबाळूंक वसा की ना. तेका हांगा जेजू म्हणटा म्हज्या अदीन दिल्ल्या होर एकल्या कोणाक हांवें ओगडायना हे बगार निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठयसे म्हूण. हांवें तांकां जिवंत उठयसे म्हणून तांकां जिवन दवरचे खातीर पुनर्जिवंतपणान तांकां बापा समें एकवटावचे खातीर बापाच्या महिमेन तांकां हाडच्या खातीर. हें काम जेजू एकलोच करता दुसऱ्यांचें कोणाचें काम न्ही भाव बीन तें. दुसऱ्या कोणाकय आमी सत मानल्यार वळखल्यार हें काम जायना. जेजूक एकल्याक मात्र आमी सत मानल्यार घट्ट धरल्यार देखून हांवें सुरवेर सांगलें पोता तूं कोण आसो डाडा हांव जेजूस बळा तूं कोणाचें मम्मी हांव सोम्या पोता तूं कोण आसो डाडा हांव जेजूस बळा तूं कोणाचें मम्मी हांव सोम्याचें. आमी भुरगीं देवाचीं आमी भुरगीं जेजूचीं आमी भुरगीं देवाचीं आमी भुरगीं जेजूचीं. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. आमी भुरगीं देवाचीं आमी भुरगीं जेजूचीं आमी भुरगीं देवाचीं आमी. मुखार ऐका. पुताक देखतेल्या आनी सत म्हणटल्या प्रती एकल्याक सासणीक जिवीत मेळासय हिस्स म्हज्या बापाची कुशी. तरी बाप कितें कुशी व्हरता पुताक देखासे पुताक वळखासे पुताक सत्मान दिसे पळया न्ही बाबा उरलें खंयचें आसा सोड सोडा नाका. वो धर्म ही जात हें काले म्हणटात बरोवन हाडला व्हडलें वजें वजें भर दवरला तुमच्या माथ्यार हें कर तें कर पुर्व जाता देवन आयल्यो व्यर्थ जिविताच्यो पुराय रिवाज्यो रिती तुवें आनी हांवें ताका वळखुया ताका सत द्याव्या मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गाव्या ताका वळखुया ताका जाणा जाव्या मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा. बापाची खुशी हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां जो संवंजला वस्तू 17 आनी वळ 3 कितें म्हणटा हें सासणीक जिवीत हें कितें तें सासणीक जिवीत हें तुका तें सासणाचें जिवीत जाय तर सर्गाक थंय वचून पावोंक जाय तर तुका एकल्या खऱ्या देवाक ताका खऱ्या निजा देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक आनी तुवें धाडलेल्या पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुचें. देखून जेजूक देखासे जेजूक वळखासे जेजूक सत्मान दिसे. आनी वळखोंक ना जाल्यार पुरा कशें कळ्ळें म्हणटा उस्तून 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 न्ही आनी मेळटा गे आनी मेळटा कणगेचो बेल लायला लायला पुरा ताका घालून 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 सुमार 4 म्हयन्या उपरांत उस्तितात उस्त वयल्या बारी उस्तितात की मत पोत्तून उस्तितात हांगा कोण घेव तितलें उस्त भांगार उस्तिता ना वयल्या बारी उस्तिता हांव गी मसली धरतना तडी धरतात की हाका वतात दर्याच्या गुंड्याक वेतात आनी गुंडा खंय हांगा तो चडी तो 1 किलोमिटर गुंडाय की आनी कितल्यो किलोमिटर देखून 6 दीस 10 दीस वचून येतात गुंडायक वचून बरेंतली बरी दर नाडटात. हें कितलें बरें समजता आमकां बाबा देखून हें वळखचें गरजेचें.
देखून देवाचें उतर कितलें आमी आयकता वाचता मात्र न्ही परत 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 ह्या भावार्था कितेंय तुमकां दुसरें कितें अडचण येता जाल्यार पयस करा जेजूच्या एकवटांत रावन तुमकां कोणीय तुमकां अडकल जाल्यार तांकां पयस करा न्ही जेजूक पयस करचें हें घट्ट धरात जेजूच्या एकवटांत तुका रावंक कोणीय तुका अडकळ हाडटा जाल्यार तांकां पयस करा न्ही जेजूक जायत्यान कितें केलां जेजूच्या एकवटांत रावंक म्हाका इश्ट अडकळ जेजूक सोडला इश्टाक धरला काम धरला आनी जेजू सोडला तुजें काम तुका सर्गाक व्हरिना तुजो इश्ट तुका सर्गाक व्हरिना तुजी कितलीय जाणवाय तुका संवसारी जाणवाय तुका सर्गाक व्हरिना तुज्यो कितल्यो साटल्यो पटल्यो सर्टिफिकेट आसून दीत तुका सर्गाक व्हरिना संवसारांतली बॅप्टिजम सर्टिफिकेट कन्फर्मेशन सर्टिफिकेट मॅरेज सर्टिफिकेट तुका सर्गाक व्हरिना आयकून सगळ्यांक कळून पूण देवा मुखार वो मुजो म्हणून जो माथेवाच्या मांजेलांत हांव 10:32 सांगता हांगा आसतानाच जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोग आसो जेजू तूं म्हजो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोग आसो जेजू तूं म्हजो हें गरजेचें आतां आयका देखून मनशां उजेर इश्टा उजेर भावा उजेर भयणी विरोध घोवा उजेर बायले उजेर भुरग्यां उजेर जो कोण इवन वडिलां विरोध उजीर सॉरी विरोध न्ही वडिलां उजेर जो कोदवेदारां उजेर रायां उजेर याजकां उजेर श्रेश्ठ याजकां उजेर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हूण परगडटा म्हजो पाटलादार म्हूण कोण परगडटा ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर सरकार म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडटलो देखून हांवें सांगलें हांव क्रिस्तांव न्ही हांव क्रिस्तासो पळया न्ही आनी कितें तुमकां धैर्य मेळना जाल्यार देवाच्या उता तुमी घट्ट धरूंक ना तुमच्या भावार्थान तुमी ते रावूंक नात तुमी कुडीच्या मरणाक भियोवंक नासत आत्म्याच्या मरणाक तुमी आनीक भियोवंक नात पाटी येवन वास मुखार वयल जालो पुताक देखतेल्या आनी सतमंतल्या प्रती एकल्याक सासणीक जिवीत मेळा जाय हिस्स म्हज्या बापाची खुशी हांवें तांकां निमाणे दिसा जिवंत उठयतलो जेजे एकवटांत आसा जेजूच येतलो आनी तुका व्हरतलो येतलो व्हरतलो रावतलो न्ही तुमकां खाली रावतलो म्हण जालें येतलो व्हरतलो बापाच्या गोपान तुका दवरतलो म्हणटा जेजू ताच्या महिमेन तुका दवरतलो आनी हें ताणें संवसारांत आसतना तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर पातकी जावन आसलें आमचे खातीर ताणें केल्लो त्याग दाखयल्लो मोग कितें म्हणलें रोमाकारांक बरोवन सांपावल आमकां सांगता रोमाकारांक बरयलें पत्र 5 आनी 5 तावन 11 आयका रोमन्स चॅप्टर 5 5 to 11 असलो बरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्रत्म्या मुखान देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला पळया न्ही जेजू संवसाराक धाडन उडोवलें आमी सांगलें देवान संवसाराक इतलोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याक वो मोग पळया न्ही जेजूक धाडन ताणें आमकां दाखयला वय मू मात न्ही जेजू सरकार सोडून गेल्ल्या उपरांत तसो मोग पवित्र आत्म्या मुखांत ताणें आमच्या काळजांत वतला जेजू सरकार सोडून गेला देखून आमी खाली म्हणची दिनाकात जेजू सरकार सोडून गेल्ल्या उपरांत पवित्र आत्म्या रुपार बापान ताजो मोग आमच्या काळजांत घाला देखून आमी जॉली सर्गींच्या राज म्हळ्यार पवित्र आत्मो दिता तो संतोष जॉली कोणा ते पवित्र आत्मा आसा ती केदाळे जॉली कोणा ते पवित्र आत्मो ना ती केद नाय खाली पळया न्ही घाला घाला पवित्र आत्म्या मुखांत ताजो मोग आमच्या काळजांनी वतला देखून आमी निराशी जायना कित्याक आमकां आनीकय कितेंच करूंक सकत नासलेल्या काळार क्रिस्तान ताचो नेमलेलो वेळ पावतस खोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो पळया न्ही देखून हांवें तांकां बेश्टें बरोवना म्हजे खातीर म्हजे पास म्हजो जेजू कोरसार मेलो पातकां खातीर रगत वारो म्हाका ताणें पातकां खातीर रगत वारोन म्हाका ताणें खोटें जावन आसल्या पातकी जावन आसल्या तुजे खातीर म्हजे खातीर देखून हांवें सांगलें न्ही जेजून म्हाका दिल्लो संदेश हांव तुजे खातीर मेलां तूं म्हजे खातीर जिये
हो संदेश म्हाका दिल्लो जेजून. हांव तुजे खातीर मेला. तूं न्ही धर्मा खातीर, न्ही संस्थे खातीर, न्ही वडिलां खातीर, न्ही कुटुंबा खातीर, न्ही सैऱ्यां खातीर, न्ही इश्टां खातीर, न्ही कोण्या खातीर. कोण्या खातीर? म्हजे खातीर जी. आज तुम्ही सांगू शकतात की हांव म्हज्या जेजू खातीर जियेता, हांव म्हज्या जेजू खातीर वावरता. त्या दाळ तुमी म्हणयता हांव म्हज्या सोम्याच्या एकवटांत आसा. पयलें उरलें पळय आपेस त्या त्या जाग्यार पडटा. आतां हांव जेजू सोम्या एकवटांत आसतना उरलें पळय सांडलांगी सोडलांगी. तुमकां सोडलां सांगा, तुमच्यो गरजो सोडल्यात गी. तुमी सारनासतना सगळें तयार करून दवरलां तुमकां. हे जेजूच्या एकवटांत आसल्या वरवीं तुमकां बसूंक, तुमकां अंक जाय जाल्यार वेवस्था सगळें. पळय एका भयणीन तें बरयलां आनी एका तो शिकवण ते वाचून सांगता. ताका हांगा वयर येवन ताका तें सांगूंक जाय आसलें. म्हाका अवकाश मेळो ना ताका अवकाश दिवंक. ताणें बरयलें तें तुमचें म्हाका वाचून सांगता. येता आनी ताकाच येवन हांगा सांगूंक शकता, ताका साक्ष दिवंक. तुजे खातीर म्हजे खातीर ताणें केल्लो त्याग कितलो. आयका आनी कितें केलां. एक वर्त्या मनशा पासत मरोंक कोणी एकलो मुखार सरल्यारय सरलो, पूण नितीवंत मनशा पासत सासारायन मरोंक कोण तो तयार. हय, नितीवंत मनशा खातीर कोणी मरोंक तयार ना. पातक्यां खातीर कोणी मरता गी. बरो मनीस हो हांव मेल्यार म्हणनी तो जायच्या संवसाराक आनी थोडी वर्सां ताणें वाचसा जाय म्हणून नितीवंत मनशा खातीर, बऱ्या मनशा खातीर, संवसाराक बरें करच्या खातीर कोणी मेल्लो आसा सांगा. बदलाक मॅक्समिलियन कॉल्बे तो जाणान गी प्रामाणीकपणान निर्दोशी जिणी जियोन शांतीपणान जियेलो तो एका आनी एका ताज्या सांगात्या कैद्या खातीर तो ताज्या जाग्यार तो फाशी स्विकार करता. ताका बायल आसा, भुरगीं आसा म्हणून. पूण हांगा म्हणटा एका नितीवंत मनशा खातीर, बऱ्या मनशा खातीर, संवसाराक जाय जाल्ल्या मनशा खातीर कोणी मरोंक तयार आसात की ना. तसल्या परिस्थितींत आयका. पूण आमी पातकी आसल्याव तेदना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो. पातक्यां खातीर. पातकां सोडका देव संवसाराक सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. पातकां सोडका देव संवसाराक आयलो, सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. हालेलुया, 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 हालेलुया. मुखार. आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. पळय न्ही गी, देवान तुजो म्हजो आमचो कितलो मोग केला. आमी नासवन वेचे ससनाच्या त्या मरणावरी, दुसऱ्या मरणावरी ससनाच्या कॅस्तेंत त्या गंधकाच्या सरोवरांत आमी नासवन वेची. तसलेंक आमकां जीव आसतना बचाव करूं. मेल्ल्या उपरांत बचाव जायना भाव मेनून. एक उडास दवरा. मेल्ल्या उपरांत तूं आनी हांव आमी मेल्ल्या उपरांत कोणी कितली मिसां भेटोवन दीत, कितले ससना सुशेव दी ताका सोम्या म्हणून बोब मारून दीत, कांय जायना. ताका कोणाचेर तूं तुज्या आत्म्याची बचावी, कोणी तुका जोड दिता म्हणून तूं वंदोवन जियेनाक. तुज्या आत्म्याची बचावी तुज्या हातांत आसा. ती मेल्ल्या उपरांत न्ही, जीव आसतना. कितलो तो नितळ निस्कळ निर्मळ जावन ताका मानवाच्या रितीन तूं जियेताय. कोणी कितलें सांगून कितें देवून आयिल्लो पयसा बातावन देवून आयिल्लो कितें रिती रिवाज आसलो खंयचेय तें तुका उपकारा पडना. पवित्र पुस्तका प्रमाणे तूं जीव आसतना भगवंतपणी जियेलाय गे, पवित्रपणान जियेलाय गे, देवाक मानवाची जिणी जियेलाय गे. रोमाकारां पयल्या पत्रां वचो 12 वळी एक नवें जिवें बलिदान जावन तुका आस्तूं भेटय. जीव आसतना न्ही, मेल्ल्या उपरांत. आयका. तर बाबानो, देवान आमचे वयर दाखयलेले ओड काकुळटी सोगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानतात आसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण. जीव आसतना तुमकांच तुमी समर्पण जाय. सकाळीं उलयता उलयता फाल्यां मेल्ल्या सो दीस म्हणटा वादलो उडास काण हे पळय आमचे आदले पोळेकर न्हू जनेलार दवरतले खंय. आमच्या बाबांनी पोळेकर जनेलार दवरले खंय. एक फायंट सोरोय दवरलो खंय. शेजारच्या बापून येवन पोळोय केलो, सोरोय पिवन गेलो खंय. आज सकाळीं सांगतात म्हाका. आनी हे आमचे अनभव ते अक्रिस्तांव हिंदू भाव आसात न्ही, ते कितें करतात तांचे कितें आसा फातयेनी आसा तांणी कितें रांदून दवरल्यार कावळो येवन केल्यार तो मेल्लो मनीस कावळ्या रुपार आयलो केवून गेलो तांचो आत्मो बचाव जालो म्हणून. कावळोय तुका बचाव करिना, मावळोय तुका बचाव करिना. कोवळो तुका बचाव करता, कावळो बचाव करिना, मावळोय बचाव करिना. पूण वो कोवळो तुका म्हाका आमकां बचाव करता. मेल्ल्या उपरांत न्ही,
जीव असताना आणि माने क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आता आमी नित्यवंत जाल्या तर ताचे वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बाचाव जावंक पावतेल्या. क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां सोडयला मात न्ही आमी नित्यवंत जाल्या आनी देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बाचाव जावंक पावतेल्या. देवाच्या क्रोधांतली आमकां बाचाव केला. आमी ताचे दुस्मान आसता आपल्या पुताच्या मरणा मारिफात देवान आमकां राजीकन घेतल्यान जाल्यार आता ताचे इश्ट जाल्ले आमी जिवंत क्रिस्त मारिफात ताचे तावन आनीकी चड विशेष तरा जेजू थंय आयिल्ले आमकां कशें वेचीक पुताक ताच्या बापायन आरोन धरलो पोटलून धरलो संभ्रम आचारण केलो आनी त्या पुताक मोचे घालयले दोगलो घालयलो मुदी घालयली मात्रणी व्हडलो धाबाचो आचारण केलें वय मग तशें जेजू मारिफात आमी पाटी बापा सशें आयल्या वेळार सर्गीच्या राजांत एका पातक्याच्या परतोवन थंय दुतामध्ये देवदुतामध्ये व्हरतो संतोश जातालो देखून गळाय नाका फाल्यां हांव बरो जाता फाल्यां हांव सरको जाता फाल्यां सारिल्ले म्हजी वायट साल हांव मुखार सरता म्हणलें चिंताप नाका आजच ही घडी वत्तो ऐन काळ देखून दारून जाल्ली काळजां आसत जाल्यार संवसाराक आशेवन तुमी जियेता जाल्यार भाव भयणीनो ती आशा सोडा एकच जावन दी तुजी म्हजी आमची आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवे सदांच रावचे एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवे सदांच रावची एकच म्हजी आशा. ह्या संवसारांत जीवन आसतना जेवच्या एकवटांत आसूंक आनी ताका वळखल्या वरी सत मानलेल्या वरी मात्र न्ही ताच्या एकवटांत जियेल्ल्या वरी ताणें कितें बासलां तें ससनाचें जिवीत आमी सर्वांनी जोडचे खातीर ताच्या एकवटांत रावया भावार्थान ताका आमचो सोमी सोडवंत आमी स्विकार करया मात न्ही ज्या वाटेन तो चल्ला त्याच वाटेन चलोवंक ताजो आदर आनी आशिर्वाद करपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Sisado karye papa Kaniko gevo nami ailya papa Uporti tanto tuka Bhakti paunaso urto papa Sisado karye papa Udar bodi ame kane karpita स्वीकार करून लाभय देणी सर्गेता उधार पोडी आम्ही काणी करपिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गेता ये बाबा काणी को ये बाबा काणी को घेऊन आम्ही Papa, opondita yutuka, bhakti paunaso gurto Papa, swisatu karye Papa. मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो मुझ्यान तुमचे बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेकेपत सभेच्या आदाराक सर्वीस पवस म्हणून सर्गींच्या मोगळ्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक संवसाराक धाड पातके जाल्ल्या आमकां परत नवें जिवीत जोड दिवचे खातीर आनी जें कितें आमी होगडायलां तें ससनाचें जिवीत तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान दोन नितळकन भगवंतपणी पवित्रपणी जियेल्ले आमकां परत तूं दिताय म्हणलो भरोसो तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर तुका अर्गान दिता आसतना सदांच ह्या सतांत जियोंक आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोखन ताच्या वाटेन चलोवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदन ससनाच्या देवा
सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो ओ कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरी तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण ताणें कोट घेतल्यान तो मावने सालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें झेत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका सोडून घेतली देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पतो सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा ओ सर्गे तुका जय जय सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय ओ सर्गे तुका जय जय ओ सर्गे तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून येदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शुसांक दिली आनी म्हळ्यार तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान सृश्टी कराराचे रगत पातकाचे बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात बाबा तसगोट परगट होविया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या बापा जेजूच्या मोरणासो आनी ताचे पुनर्जिवंतपणासो आमी भक्तीपण उडास करता जिवीत सोंड ही सडवणची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सेवतेला आमकां समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराके प्रितुमेचे विस्तारलेले तुजे पयस बेसो म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून द्रामळ कल्ल्या बावट स्वयं आमचो बावट गटकर तिरकर त्याच एक वाटांत आमी जियेशंकर त्याच पवित्रपणांत आमी वाडाशंकर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी जियेशंकर पवित्र पुन्हा जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची दोका क्लोत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेस्तां तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची मेळ सांगता ती बगेन धर्मदूतान सर्व काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदाळ बापा सर्वंदान आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें तुमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मोरणांतले सताच्या खोटेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रेस्क्याच्या आशेंतली मारेकार कसे पिडेशिड्यांतले सतराच्या काळोखाच्या सक्तेंतल्या सरितीच्या अपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सुस्निकाय कुशलकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे येणे भरोशा नत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकूल सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामळे तुका शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्रच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशा परमेन तिका आनी आमकां शांती देने कोडान सांबाळ तुजे दाराच वर्सलेताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां
देवाची शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी सेवंक पेतां ती आमच्या जरत्यान कॅस ताडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलेकेन वकातलें जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमा सर्वांचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमिया क्रिस्ताची कूड आणि रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा. डोळ्याने देखूंक ना कानाने ऐकूंक ना काळजाचे रेगूंक ना ते सत्की ते. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा. ससीच्या रसनारा सर्वांच्या पुसणारा भक्तांच्या आधारा जळाई किती. सर्गीच्या रचणारा सर्वांच्या पोसणारा भक्ताच्या आधारा जाणाय किती. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा. शांतीच्या कुंवरा मोगाच्या भंडारा कृपेच्या सागोरा वेळाई किती. शांतीच्या कुंवरा मोगाच्या भंडारा कृपेच्या सागोरा मेळ्ळाय किते. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा. प्रार्थुया. बापा वर्तो संतोष आज आमकां कित्याक ससण्याचें जिवीत कितें म्हणलें तुज्या उतरां आमकां तुवें आमकां दाखोवन दिलाय मात्र न्ही तें जोडूंक तुवें आमकां आमची जिणी बदलूंक प्रामाणीकपणान जियोंक आनी कितें तुका मानता तें करूंक तुवें आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता आमकां वाट दाखयलें. त्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता आसतना हें उतां सत म्हूण मानून घेवंक सदांच ह्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस पाव तुमचे सव्वे आसो सर्पाद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवक वेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा दितल्या सहसेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर हांगासर येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे